आणि आता खबरो विस्तारान तिसऱ्या जिल्ह्याचे हेड ऑफिस फोंड्या करात आणि रवी नायकाचे सपन पूर्ण करात, कुर्टी खांडेपारच्या सरपंचान मागला। कुशावती जिल्ह्यात घालून आमकां कुसोव नाकात, जिल्ह्यातल्यान आमकां भायर काडात, काणकोणचे एक्टिविस्ट प्रशांत नायक आणि अनंत अग्नीन सुनायला। जाल्यार भाजपा बरोबर युती घटक असलेल्या मोगोपाच्या दीपक ढवळीकरान भाजपा सरकाराच्या तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्णयाचे अपेक्षे प्रमाण स्वागत केले। गोंयांत तिसरो जिल्लो येयला आणि त्याचे हेड ऑफिस केप्यां केलां। कुर्टी खांडेपारचो सरपंच नावीद तहसीलदारान ते विशीं खंत उक्तायल्या। तो म्हणटा गोंयांत तिसरो जिल्लो जावचो म्हूण फोंडेचो आमदार रवी नायकान विधानसभा अधिवेशनात मागलेलें। तिसऱ्या जिल्ह्याच्या ऑफिसा खातीर ताणें फोंड्यात जागोय पळोवन दवरलेलो, पूण सरकारान तिसऱ्या जिल्ह्यांतल्यान फोंडे डावल्लें ते डावल्लें, ऑफिस केप्यां सारकिल्ले पयसुल्ले सुवातेर करून सोडलें। तिसरो जिल्लो जावचो हे आमचे स्वर्गीय रवी नायक सर यांची इच्छा आशिल्ली आणि तिसरो जिल्लो जावपा खातीर तेणी खूब कार्य केल्लें की तिसरो जिल्लो हो तेंचो ड्रीम प्रोजेक्ट आशिल्लो म्हाका दिसता। आनी आयज सरकारान कितें केलां, तिसरो जिल्लो डिक्लेअर केलो, पूण आमचे मेन म्हणल्यार फोंडे तितून ना। आनी फोंडे तालुका एक्चुली फोंडे म्हणजे सेंटर ऑफ गोवा। फोंडे तालुका हे जाय आशिल्ले थर्ड डिस्ट्रिक्टान, आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार थंय आमकां ऑलरेडी अशें आशिल्लें की पात्रांवान ऑलरेडी जागा पळोवन थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें हेड ऑफिस खंय येतलें हें सुद्दां पळोवन मार्केटिंग यार्ड जे आसा आमच्या हांगा कुर्टी थंय तेंच्यांनी ऑलरेडी तें हेड ऑफिस येतलें, थंय ऑफिस जातलें अशें म्हणून डिक्लेअरूय केलें पात्रांवान। आनी आयज कशें आसा, सरकारान थर्ड डिस्ट्रिक्ट डिक्लेअर केलें, पूण तेंच्यांनी कितें केलें की हेड ऑफिस केप्यां येतलें अशें तेंच्यांनी जाहीर केलें। म्हाका अशें दिसता की तेंच्यांनी खंय ना खंय एक सिनियर लिडर आनी एक जाणते जे लिडर आशिल्ले आमचे जे रवी नायक सर हांकां खंय तरी कन्सिडर करून फोंडे हे आमचे थर्ड डिस्ट्रिक्टान घेवन हेड ऑफिस आसा तें फोंडे करचें अशी आमची इच्छा आसा। की एक अपेक्षा आमची अशी आसतली सरकार की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार फोंडे इन्क्लूड करचें आनी हेड ऑफिस फोंडे करचें। आतां ऑलरेडी सरकारान करचें पयलू खंय तरी कन्सिडर करपा आशिल्लें, कित्याक एसेंब्लीन जे प्रपोजल मांडपीच आमचो पात्रांव आशिल्लो, जाल्यार तांकां खंय ना खंय कन्सिडर करून हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट तेंच्यांनी करपाक जाय आशिल्लें सरकारान। आतां ऑलरेडी तेंच्यांनी केप्यां व्हेल्या, केप्यां म्हणल्यार खूब चड पयस जाल्लें लोकां खातीर। तुमची मागणी कितें आहा? आमची मागणी फोंडे इन्क्लूड करचें, की जे आमचे रवी नायक सराची इच्छा आशिल्ली की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचें आनी फोंडे इन्क्लूड जावचें आनी हेड ऑफिस फोंडे येवचें। फुडाकार तेणें घेतिल्लो आनी फुडाकार तेंच्यांनी घेतिल्लो तो। प्रशांत नायक, अनंत अग्नी हे काणकोणचे पूत। त्यांचो सरकाराक थेट प्रस्न, तिसरो जिल्लो कोणे मागलो? मडगांव वचपाक त्रास जातात अशें आमी काणकोणकारांनी सांगलें हय। मडगांव हें आमचे खातीर फकत डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर ना, तें आमचें कमर्शियल कॅपिटल। एसटी समाजांतली कितलींशींच बायलां मडगांव वचून पोट भरतात अशें अनंत अग्नीन सांगलें। आले सरकारच्या मनात येथे कोणाचे चालेना, हें चलपाना अशें ठणकावन सांगतानाच सरकाराची तकली जाग्यार आसा हय असो सडेतोड प्रस्न प्रशांत नायकान विचारला। सरकाराचे एक डिसिजन आसा की कुशावती म्हणटा तो नवो जिल्लो करतात। काणकोणकारांची एकच मागणी आहा, तुमी आनी 5 जिल्ली करात, 6 जिल्ली करात, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, पूण कुशावती जिल्ल्या भितर घालून आमकां कुसयनाकात। आमची मागणी आसा की आमी काणकोणकार जे आसा पळय, वी आर व्हेरी हॅपी विथ साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट, जंय डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर मडगांव आसा। हेका खूब गजाली आसात। एक म्हणल्यार काणकोणांतल्यान मडगांव येवपा खातीर कित्येक वाहनां आसात, कित्येक बसी आसात। वेरेज आमकां जर केप्यां कुडचड्यार धाडले जर जायत जाल्यार हार्डली आयचे तारखेक 3 बसी चलतात थंय। पयलीं सीएमान सांगचें पडटलें ऑर गव्हर्मेंटान, तुमी प्रत्येक 20 मिनटांनी एक बस हांगा कुडचड्यार वचपाक घालतले का म्हण, केप्यां वचपाक घालतले का म्हण, बिकॉज इट इज सच दॅट की सायजेबल पॉप्युलेशन आमचे खोला, गांवडोगरी, खोतीगांव एंड अदर एरियाज की दे कॅनॉट अफोर्ड प्रायवेट व्हेकल्स, तांकां बसीन वचचें पडटा। सो बसीचें प्रोविजन जाय। सी पळय, डिस्ट्रिक्ट कित्याक करप? कन्व्हिनियन्सा खातीर। जर नवो डिस्ट्रिक्ट करून जर आमकां कन्व्हिनियन्स ना आनी आशिल्लें तें कन्व्हिनियन्स जर तुमी काडटा जर जायत जाल्यार आमकां तो डिस्ट्रिक्टच नाका। सेकंडली, डिस्ट्रिक्ट करपाचेर सरकाराचें फर्स्ट ऑफ ऑल तें डिसिजन इटसेल्फ इज क्वेश्चनेबल। आमच्या सायडीचो तूं कारवार डिस्ट्रिक्ट पळय, साऊथ केंद्रा का नॉर्थ केंद्रा म्हणटा तेका, मागीर बेळगांव पळय, सिंधुदुर्ग पळय, अरे आमच्याक 4-5 पटींनी तांची एरिया व्हड, आमच्याक 4-5 पटींनी तांचें पॉप्युलेशन व्हड,
तांचे डिस्ट्रिक्ट सेंटराचेर येवपाक लास्ट पॉइंटा वयल्यान कमीत कमी 150 ते 200 किलोमीटर आसा. वेरज आमकां खंयच्यानय आमच्या सद्याचे 2 डिस्ट्रिक्ट आहा पळय, पोळ्यासान मडगांव 50 किलोमीटर, पेडण्यासान पणजी 50 किलोमीटर, मोल्यासान मडगांव 50 किलोमीटराच्या कमी. यू टेक फ्रॉम एनीवेअर इन गोवा डिस्ट्रिक्ट सेंटराचेर येवपाक 50 किलोमिटरापेक्षा चड ना. आनी 50 किलोमीटर आयचे तारखेक बसीन जरी गेल जर जायत जाल्यार 1.5 तासा भितर तूं पावता, मॅक्झिमम 1.25 तास बसीन गेल जाल्यार सुद्धा. सो तिसऱ्या जिल्ह्याची कल्पना कित्या खातीर ती म्हाका समजना. रवी नाईक बाब गेलो तो सांगतालो सदां तिसरो जिल्लो करपाचो आनी फोंडा सेंटर करपाचो म्हण. पण ह्या सरकाराची एक आसा की पयलींचे जे टॉप लिडर आशिल्ले तांची जी लिगसी आशिल्ली ती पुसून उडोवपाची. जशी तांणी पर्रीकाराची टोटल लिगसी पुसून उडोवपाचो प्रयत्न केला, तशी आतां रवी नायकाचे बी करता ते. रवी नायकान सदां कितें सांगतालो की तिसऱ्या जिल्ह्याचे सेंटर फोंडा आसपाय म्हण. आतां ते फोंडा सेंटर ना, ते कुडचड्यार केप्यां करपाक सोदतात. सो रवी नायकाच्या जे अभिप्रेत आशिल्ले, ताका जे जाय आशिल्ले ते तशी जायना. सो प्रत्येक हे पास्ट टॉप लिडर्स ऑफ गोवा तांची आशिल्ली पळय, तांची निशाणी पुसून उडोवपाचें काम हे सरकार करता. आमी व्हेरी क्लियर दॅट कुशावती भितर तुमी कोणाकय घालात पण काणकोणकाराक थंय पुसपा घालनाकात. आमी वी वील अपोज दीस टूथ अँड नेल. एंटायर काणकोणकार आमचे बरोबर आसतले हातूंत भितर. आमी रोखडीच सर्वपक्षीय सभा घेतात सरकाराची. कित्याक खंयचे मेजर डिसिजन घेतना तांणी लोकांक कन्सल्ट करपा जाय, विचारपा जाय. तूं वयल्यान आपल्याले धोरण लोकांचेर थोपोवपाक शकना. हांगा पंचां विचारले तांणी, सरपंचां विचारलें, जिल्ला पंचायती सदस्यां विचारलें, आमदारांक विचारलें, सगळे बाबा हें कशें करपाचें काय म्हणून. आले सरकारच्या मनांत ते कुणाचें काही चलेना, हें जावपाचें ना. आतां आमी हें चलपा दिवपाचें ना. आनी आमी सरकाराक क्लियर कट विचारतात, जशें लोकमान्य टिळकान विचारलें, सरकारचे डोके ठिकाणावर आहे काय, ह्या शब्द आमी विचारतात. सरकाराची तकली जाग्यार आसा. आता सगळ्यात पयलो प्रश्न येता तो, केन्नाय कोणाची अडचण जेन्ना आसता ती अडचण सरकाराच्या मुखार लोक दवरतात आनी तातूंतल्यान मागीर सरकार लोकांची अडचण पयस करपाच्या नदरेंतल्यान डिसिजन घेता. आता हें जें डिसिजन घेतलां, कोणाय काणकोणकारान आतां पर्यंत आपल्याक बाबा मडगांव अडचण जाता म्हणून प्रश्न सरकाराच्या मुखार उपराशीत केला, अजून पर्यंत तरी ना, पूण कोणाची मागणी ना. मागीर अशें आसतना तिसरो जिल्लो स्थापन करपाचो, निर्मीत करपाचें फाटलें कारण कितें, आनी तातूंत काणकोण, आमी काणकोणकार, आमकां मडगांव सदांच सोंपें पडलां येवप. आमी एक बारीकशी गजाल जर आमी पळयली जाल्यार आमचे जे शेजारचे जिल्ले आसात, सिंधुदुर्ग जिल्लो किंवा उत्तर कन्नड जिल्लो आनी बेळगांव जिल्लो, हे 3 आमकां भोंवतणचे जिल्ले लागतात गोंयांत. ह्या जिल्ल्यांची लोकसंख्या आणि भौगोलिक क्षेत्रफळ जर पळयलें जाल्यार गोंयच्या दोनूय जिल्ल्यांचे परस कितलेशाच पटींनी चड आसा. भारतांतले भोवतेक जे जिल्ले आसात ते आख्ख्या गोंया परस व्हडले आसात लोकसंख्येच्या नदरेंतल्यान आनी भौगोलिक क्षेत्रफळाच्या नदरेंतल्यान. अशें आसतना आमकां 2 जिल्ले आसात, तातूंत आनीक तिसरो जिल्लो कित्याक जाय? बरें करतात, कांय हरकत ना. काणकोण सारख्या लोकांक तुमी जंय गांवडोंगरी, खोतीगांव सारखे दुर्गम भाग आसात, गांवगिरे वाठार आसात, खोला सारको गांवगिरो वाठार आसा, जंयच्या लोकांक सपासप येरादारी, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जाका आमी म्हणटात, ती फाल्यां केप्यां सारक्या किंवा कुडचड्या सारक्याक वचपाक खूब कठीण आनी मडगांव खूब सोंपें, अशा वेळाचेर तुमी अडचणी कित्याक तयार करतात, हो प्रस्न आसा. मडगांव जें शहर आसा हें फक्त आमकां डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर म्हणून ना, आमकां कमर्शियल कॅपिटल जाल्ल्यान काणकोणकारांक हांगा आपलो माल हाडून विकपाक खेरीतपणान एसटी समाजांतल्यो कितल्योश्योच बायलो दिसपट्ट्यो हांगा आपली भाजी फळफळावळ घेवन येतात, विकतात. आनी काणकोणांत धंदो वेवसाय करपी कितलेशेच लोक हांगच्यान म्हाल व्हरतात आनी विकतात. सो मडगांव आयिल्ले कडेन एका बरोबर 4-5 कामां लोकांची जातात, प्रशासकीय कामां जातात, धंदो वेवसायाची कामां जातात. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे कामाच्या निमतान किंवा शिक्षणाच्या नदरेंतल्या निमतान कितलेशेच काणकोणची कुटुंबां हांगा मडगांवा भितर रावतात. आनी ताका लागून हांव म्हजी एग्जांपल सांगता, हांव मडगांवा भितर रावतां. कितलेशेच काणकोणकार म्हजे शेजारी, म्हजे नातेवाईक मडगांव येतात, गव्हर्मेंट ऑफिसांनी एखादी एप्लिकेशन दितात, ताजो फॉलोअप हांव दवरतां. आनी एकदां तांचें काम जालें म्हणटा तांकां फोन करून सांगता तुजें काम बाबा जाल्लें आसा. सो ह्या सगळ्या नदरेंतल्यान काणकोणकारांक सगळ्यांत लागींचें, सोंपें, सोयीचें आनीक कन्विनियंट, मोस्ट कन्विनियंट अशें हेडक्वॉर्टर हें मडगांव आसा. तिसरो जिल्लो स्थापन करपाक काणकोणकारांचो कांयच विरोध ना, पूण काणकोणचो आस्पाव त्या जिल्ल्यांत करपाक आमचो विरोध आसा. आमकां आशिल्लें तशें मडगांव हेडक्वॉर्टर आशिल्लो जिल्लो आमकां जाय, ही आमची मागणी आसा. सरकारान ह्या मागणेचेर परत एक फावट विचार करचो आनी जे लोक आसात ग्रामसभांनी वचून लोकांक कन्विन्स करचें, कित्या खातीर तिसरो जिल्लो काणकोणकारांक सोयीचो मडगांव.
आणि हे सगळें करून ग्रामसभांनी लोकांक एप्रोच करून लोकांची मतां जाणून घेवन, कारण हो लोकांच्या हिताचो निर्णय, हो ऑफिसांत बसून जावचो ना, लोकांक विश्वासांत घेवचो पडटलो. ज्या मुद्द्यार कुर्टीच्या सरपंचान नेमकेपणान बोट दवरलें त्या मुद्द्याक दीपक ढवळेकारान नेमकेपणान बगल दिली. तिसरे जिल्ह्याचे कचेरेची रवीन फोण्या तयारी केल्ली. हें ऑफिस फोण्या येवचें अशें तेचें सपन आसलें. हो जड प्रश्नच दीपकान कुशीक सारलो. रिपोर्टरांनी खरसाणेन तो प्रश्न लावन धरलो ना. पूण तिसरी जिल्लो पंचायत जावं येता अशी आस्त बाळगितना दीपकान तिसऱ्या जिल्ह्याचें मनापासून स्वागत केलें. गोंयांत तिसरो जिल्लो जाता ही एक बरी गोश्ट आसा आनी ह्या भाजपा मोगो युतीच्या सरकारान ती जी मागणी आशिल्ली ती पूर्ण जाल्या. हो तिसरो जिल्लो जो धारबांदोड्या, केपें, काणकोण आनी सांगे अशे 4 तालुक्यांतले जे लोक आसा तांकां त्यांची सोय वेवस्थीत जावची म्हणून हो जिल्लोची घोशणा मुख्यमंत्र्यान केल्या. त्या लोकांक काणकोणच्यान मडगांव येवचें लागतालें, सांगेच्यान मडगांव वचचें लागतालें. कलेक्टर ऑफिसार जाय आसलें, आतां थंय जिल्ला वेगळे जातले, कलेक्टर वेगळो येतलो आनी खुबश्यो सोयी उपलब्ध जातल्यो लोकांक. आनी ती गरज आशिल्ली. आमचे कैलासवासी सर्गेय माजी आमदार रवी नायकाची मागणी आशिल्ली. मागीर तांचें स्वप्न पूर्ण जालें. त्या सरकारान जे मंत्री आशिल्ले त्यांची मागणी सातत्यान आशिल्ली ती आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान अस्तित्वात हाडून दाखयली. पूण तेणें मागणी केल्ली की हांगा कुट्टी सिव्हिल सप्लायाची जागा आसा थंय हेडक्वॉर्टर्स जावची म्हणून त्याचे प्लॅन कितें आशिल्लें म्हाका खबर ना. पूण तिसरो जिल्लो जावचो अशी त्याची मागणी पूर्ण जाली. हय, त्याची इच्छा खूब आशिल्ली तिसरो जिल्लो जावचो आनी ते ग्रामीण भागांत जे रावता तांकां वेवस्थीत तरेचे एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म्स तांकां मेळचे. कारण तांकां खूब पयस पडटालें. हें काम जायना जाल्यार परत तितलेच 4-50 किलोमिटर येवचें लागतालें. ती बरी गजाल जाली कितें आनी ह्या सरकारान तें करून दाखयलें. आता सगळी जी आतां ही कार्यवाही कशी जातली ही फुडें ठरतली. जी सरकाराची सगळी मेन ऑफिस आहा ती सगळी डिस्ट्रिक्ट हितून आसता. तिसऱ्या जिल्ह्यात भितर सगळी ऑफिसां येतली टोटली सगळी नवी नवी ऑफिसां येतली त्या जिल्ह्याची. इवन तिसरी जिल्हा पंचायती जावं शकता फुडें. खासदार वार्ड ते मागीर ठरयतले न्ही. पण ही जी सोय आसा त्याच गोंयकारां खातीर उपलब्ध करपाची तयारी ह्या सरकारान दवरिल्ली आसा. आनी कालूच एक वाचलें कोणें तरी म्हणलां काणकोणा आमकां सावथ गोवाच जाय, तिसरो डिस्ट्रिक्ट नाका अशें एक हांवें वाचलां. गोवा फॉर्डाचो कोण उमेदवार ताणें म्हणलां. तर सगळ्या तरेचें हें कन्सिडर करूनच फुडें वतले. लोकांची ऑब्जेक्शनां सजेशनां घेवन हें सरकार फुडें वतलें आनी योग्य निर्णय घेतले. जी मागणी पूर्ण केली ती सरकारान जिल्ले केले मागणी त्या लोकांक थंय वेवस्था जावची. कलेक्टर हें ते सगळे कलेक्टर आयले कितलीशीं कामां थंय जालीं. तांकां धांवपा नाका. पक्षी स्वागत करता. जिल्ल्याची घोशणा जी केल्या तिसऱ्या जिल्ल्याचे मना बसून स्वागत करता. आनी तो लोक बेगीन कार्यवाही तेजी जावची आनी लोकांक तेजो फायदो मेळचो.